Hi, friends. Hi, my family. This is Valerie Costa back. Okay, it's my pleasure to be back with y'all. या हांव आतां कामासान येयलां 3 वरांचेर आनी 4 जालां खरें आनी येवन मागीर फ्रेश बरें हांवें शावर घेयलां न्हावलां बरें करून ओके न्हावून हांवें येदेशें शीत कडी चिकन करी विथ रायस येदेशें जेयलां ओके कामासान येतकच भोंवतकच मातशी भूक लागता खरें ओके सो जेयलें आनी आतां हांव न्हिदपा तयार करता मातशें 1 वर 2 वर म्हाका रेस्ट जाय ऑलवेज कामासान येयलें म्हणटकूच ओके सो न्हिदपा तयार करता आनी न्हिदचे पयलीं न्हू ही फ्रिजी हांव गेलें कितें तरी म्हाका जेयल्या उपरांत कितें तरी आनीक पाटी सांगलां तुमकां चोणे जावं काड्यो बड्यो जावं आयज म्हाका आयस्क्रीम मेळ्ळी डेरी मिल्क ओके हांव आनी मुगे भुरगीं नोवेनाक वचपाक भायर सरल्या आयज निमाणें नोवेन सांत आंतोनीचें ओके तर भायर सरता मागीर मेळटा The next day. हाय गायज काल हांव नोयेना गेलें निमाणें नोयेन केलें हांव आनी मुगे भुरगीं येयल्लीं आनी आयज दोबाजी परब सांत आंतोनीची फेस्ताची पोरबी तुमकां सोगल्यांक ओके तर आतां हांव न्हेसलां आनी हांव आतां 7 वरांचेर मीस हॉन्सलो सेंट मायकल एंड मार्टिना ओके इगोर्जेन आनी आमी आतां बेगीनू भायर सरताय सो कित्याक बेगीन धांवताय मागीर थिंग लूट आसता बसो मेळना आनी आयज सांत आंतोनी फेस्त म्हणटकूच सगळो गोंयकार आनी हेर दुसरो लोक सारको बरोवन आसता सो सांत आंतोनीन सोगल्यांक तुमकां मोगान बरोवंक आनी कुर्पीन बरोवंक आनी तुमचें कितें वस्तू सांडल्याय ती तुमकां मेळोंक आनी तुमी देवाच्या मोगान वाडोवन वसोंक आनी आमकां सोगल्यांक त्या जेजूच्या नांवान सांत आंतोनीन आमकां बेसांवांनी बरोवंक आनी बरी भलायकी तशें सुशेग शांती सो वसकायन ओके तर गायज आतां हांव आनी मुगे भुरगीं मिसा भायर सरताय ओके तो आय एम विशींग यू एवरी वन हॅपी फीस्ट हाय फ्रेंड्स हांव आनी मुगे भुरगीं आतांच मिसासान येयलें 7 वरांची आमी गेल्लीं ओके आनी मीस बरें भाशेन हांवें केलें देवाची बेसांव आमी गेलीं सांत आंतोनीच्या मानाक आमी रोजार केलें आनी आख्ख्या संवसारा पासत आमी मागिलां हांवें मागिलां आनी तोय आमचे पासत सोगल्यां पासत विनोती कोत्ता जेजू लागीं आनी आमकां तो सोगल्यांक बेसांवान बरतलो तर आयज तुमकां हांव सोगल्यांक सांत आंतोनीच्या मानाक सोगल्यांक हांव पोरबी दितां wishing you everyone a happy feast of Saint Anthony. ह्या सांत आंतोनीन तुमकां सोगल्यांक बरी भलायकीन सुशेग शांती तुमच्या घराण्यांक तुमच्या घरच्यांक तुमच्या जाणट्यांक नेणट्यांक सोगल्यांक बरी भलायकी तशी सोगलें मागलोलीं तुमची कामां आयज जावं ओके आनी सदांच देवाच्या मोगान तुमी रावात ओके मिसाक तुमी वसाय देवाचें उतर आयकात तुमच्या माय पायचें आयकात ओके वडिलांचें आयकात सो तुमच्या वडिलांचें तुमी आयकतात तेन्ना देव तुमचे मागणी आयकतलो तर आयज तुमी सगळीं मिसाक गेले आसली ओके आनी आयज ती परब तुमी आयज मनयल्या तशेंच ह्या मुखारूय करात ओके तर आयज सगळें बरे भाशेन जालें ओके आनी आतां हांव घरा आहा म्हणटकूच आतां जेवपाची तयारी जावं
न्हिदपाची तयारी फाल्यां परतें काम आहा म्हाका ओके सकाळीं वचोन कामाक गेलें सांजचें फ्रेश जावन न्हावन धुवन मिसाकूय वचोन येलें कालच्या दिसा हांवें लास्ट निमाणें हांवें णव्यान केलें आनी आतां न्हिदपाचे तयारी येदेशें जेवपाचें जेयतलें ओके तर फ्रेंड्स आख्ख्या संवसाराक बरी मनशां जाय ओके आनी सो हांव मागतलें तुमकोडे एज अ फॅमिली लायक please do like subscribe my videos okay and give more and more your lovely comments okay so I can um, get with my new ideas in my next video so video inga swine kota okay I'll come with my new video very soon okay so till then buri kun rawai kushal rawai and keep smiling okay till then bye bye